Franco, chi ti accolzò? Buon Cinton Cinton Miaron, Buon Incredo Sabe Gerna, Ye Pauti Ol Gota Kurso Noimon Usli Ideal Dili, Terna Buon Incredo Sabe Mulle, Father Kurmia, Buon Zata, Zai Tem Buon Pond, Ya Gota Burgi Amkam Nella, Amin Tana Sangle, हाँ लंदन मौसम सुधा मजे बोलनी थी जाए के बाद कोई आवेदन करते हो जहाँ सांगुन ये बहुत ही नाकामुन जहाँ ताजे मौन करियार करो विचार आप मुझे लोका लगी उपरांत साले नाम किया ये बातें अगर आयो के लिए उन तीन चीज लगानी अपनी नाम दीने और बोटो करो अन्य बसों आज और बोटो अनिकेला एक मन अनिकेला यांसो आवाज, अंचा गुनाहुदी, अंचा पांचा वावरांगन, जनाक्षेप तोर पुरकोटु, असुलिश सवार लगातियो। ओकिर कोड वावर यांसो तुमचे मुकारणी दुबोता। अनि माकताओमी अंचा बिस्मारागी, युक्ताओनी कुरुन या गोटियाचिर, देवासो आशीर्वाद मातुंकु। वास, अनि तुमी तोशेंस कोर। या दोन एक विषयाचेर आधारून हो गोट्याचो देखावो तयार सगळ्यांक पदवीगार म्हणटालो तिनशी लोकांचे काम हांगासर आसा तुमकां सगळ्यांक आनी तुमच्या पदवीगाराक फादर एड्रियनाक हांव पुरबी दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळ्यांनी इतलें बरें काम हांगासर केलां म्हणून तुमकां सगळ्यांक आनी फादर एड्रियनाक हांव एक खबर सांगूंक सोदतां तुमी एकठांय जावन आमच्या पाप सायबाक फाटी घातलो कितलीं वर्सां सावन तुमी हो गोठो हो देखावो जेजूच्या जल्माचो हांगासर रक्षीत आसा आतां पाप सायबान एक चीट बरयल्या आनी ते चिटीर पाप सायब हेंच सांगता जेजूच्या जल्माचो देखावो वो आमी म्हणटा ते भाशेन जेजूचो गोठो आमी सगळ्यांक करचो पाप सायब म्हणटा आमच्या घरांनी जावं आमच्या शाळांनी जावं आमी कोत्ता काम थंयचो जावं आमच्या हॉस्पितळांनी जावं सगळ्या सुवातांचेर जाता तितल्या सुवातांचेर आमी हो गोठो करचो आनी जेजूच्या जल्माचो देखावो आमी सगळ्यांच्या फुडें उबो करचो बाप सायबान आतां चीट बरयल्या पूण तुमच्या पादरीगारान आनी तुमी इतलीं वर्सां आदीं हें काम केलां त्या पासून हांव तुमकां
पोरबी दिता माथ्याक धाकटुली तोपी आहा ती काडटा तुमकां नवान करून बाप साहेब म्हणटा हो देखावो आमच्या दोळे मुखार पडलो म्हणटूच आमकां जेजून आमचे खातीर जें केलां ताचो उगडास येता. आनी खऱ्यांनी म्हणल्यार आमी अजाप जाव स्वर्गा पेतुमीचो रोचणार आनी दोनी देवाचो पूत जेजू ह्या संवसारांत बाळूंक जावन जल्मलो. आंकवार मरये थावन ताणें एका गोरवाच्या गोठ्यान जल्म घेतलो. हे आमी चिंतीन जाल्यार सत कशें दिसना. आमचे मदें कोणूच आसचो ना जाचो जल्म गोरवाच्या गोठ्यान जाला. पूण जेजूचो जल्म जेजू जो देव जावन आसा देवाचो पूत जावन आसा स्वर्गा आनी पृथ्वीचो रोचणार जावन आसा दोनी जावन आसा ताचो जल्म गोरवाच्या गोठ्यान जालो. कित्याक खाणावळीन ताचे आवयक आनी ताच्या बापायक मारियेक आनी जुजेक जागो मेळ्ळो ना. आनी आमी सदांच चिंतूंक जाय आनी आमी चिंतूंक जाय म्हणूनच पाप साहेब म्हणटा आमी हे देखावे हे गोठे जाता थंयसर करचे. ह्या वरवीं आमकां सदांच उगडास उरोवंक की आमच्या देवाच्या पुतान जेजून आमचे खातीर कितें केलां. खऱ्यांनीच हे देखावे हांगासर हांव आतां पळयतालो तेन्ना म्हाका देवाच्या मोगाचो देवाच्या अगुणीत मोगाचो बोगर बोगर उगडास येता. आनी खरेपणींच हे भाशेन देखावे आसत जाल्यार आमकां जेजूच्या जल्माचेर जेजून आमचे खातीर केला ताचेर नियाळ करूंक सोंपें जाता. जायते फावट आमची भुरगीं बाळां म्हणटात कितें बरें दिसती पडलें जाल्यार ऑसम, कोणें बरो विश्लेस घातलो जाल्यार ऑसम, बरीं फुलां दिसती पडलीं ऑसम. मोगाच्या भाव भयणीनो हांव तुमचे मुखार एक चिंता दवरूंक सोदतां. ऑसम म्हणगे कितें कितें सोबीत आसलें जाल्यार ऑसम म्हणल्यार उपकारण. कसलीच आमकां भिरांत दिसता तसलो देखावो आसलो आनी आमी ऑसम म्हणटा ना. भावानो आनी भयणीनो ओ कोंकणी भाशेन कितें उतर देंव नको पूण हिंदी भाशेन श्रद्धा म्हणटात. श्रद्धा हो गोठो आमच्या धर्म प्रांताच्या वर्षीक विशय जेजू पोरी आमी बरे सामारितान जावया हाचेर एकमोतीन येवजण करतल्याचेर तुजो शुभा आशिर्वाद मागता. तांचो वावर आनी कोश्ट ह्या गोठ्यांत मिसळ जाला. दोरेक वांगडी कोसवा पवित्र सोबेचो आपल्या जिवितांत आपल्या घराब्यांत आनी समुदायेंत जेजू बरो सामारितान जावचें कर. तांचे घराबे बाळका जेजून हाडलोल्या उजवाडान शांतीन मोगान आनी कुरपेन भर. मोगाळा बापा हो गोठो पळोवंक येतोल्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. हे गोठ्याक भेट दिवन ते अदीक तुज्या पुताच्या मोगान भरूं आनी दुसऱ्यांक बरे समारितान कशें जावंक तांची मनां आनी काळजां उजवाडाय.
मोजे परी बोरो सामारितांचा जे तुवें हे पोवीत भोवणेंत अणभवला ताचो संदेश घे आनी वच तुवें तशेंच कर. हांव जोस मारियो कुलासो कुणजसचो फिरगोसकर. हो गटो ह्या वर्साक आमी केला तो वच आनी तूंय तशेंच कर ह्या विशयाचेर हो गटो मांडलेलो आसा. हो गटो करूंक आमच्या कुणसूच्या फिरगोसकार 300 लोक हे गटो करूंक वावुरली. तेच परी आमचो गांवचो पादविकार खूब वावुरलो. हो गटो करूंक न्हीद आमी जायते त्रास काडले. खुशाल जाली हो गटो करूंक. आमच्या पादविकाराच्या आदारान आमचो गांवचो पादविकार फादर एड्रियन फुटादो हाका आमी कालसांतान देव बरें करूं म्हणटा. हो गटो करूंक ताणें फुडाकार घेतलो आनी माये मोगान एकवटान हो आमी गटो केलो. हो गटो तुमी पळयतात तो आमी 300 लोकांनी वावर करून हो गटो फुडें व्हेला. हे दिसांनी 8 दीस जाले आमी चड न्हिदोंक ना. रातचे 3 वरां 4 वरां अशीं न्हिदल्यात. आमी तर 4 वरां न्हिदल्यात जाल्यार आमचो गांवचो पादविकार फकत 1 वर न्हिदला. हो गटो करूंक जायतो तुकूच ताणें घेतला. हो विशय मांडून हाडूंक ताका 3 ते 4 म्हयने अशें लागले. हे विशयाचेर कितें करचें आमकांच पयलीं खबर आसना हो गटो कसो फुडें वतालो तो. पूण पादविकारान आपले एकमतीन आमच्या गांवच्या फिरगोसकारांक घेवन हो गटो तुमचे मुखार घेवन हाडलो. बरे भशेन हो वावर आमी केलो आनी आयज ह्या गोटाची उक्तावणी आमी केल्या. तुमकां मागता सगळ्यांनी हो गोटो येवंक आनी हो कुणसूचो गोटो तुमी मोगान एकवटान पळोवंक. हें सांगून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक तुमकां नातालांची खुशाल भरीत परब आवडयता. आमच्या कुणसुवाच्या फिरगोसकारांच्या नांवान तुमकां हो गोटो पळोवंक माये मोगाचो येवकार दिता. दर वर्साक आमी हो गटो करता. एका वर्साक जो विशय आसा तो आमी विचून काडटा. फाटल्या 3 वर्सांनी 1 वर्साक घेतलो. देवान म्हाका अभिशेक केला ताचो मूख पुरवटूंक. ह्या वर्साचो विशय वच आनी तुवें तशेंच कर. हो गटो जो आमी करता तो विशयाचेर आटापूण करता. आनी हो गटो करूंक देवाक तेच परी आमच्या पादविकाराक पयली सुवातेर दिनवास. कित्याक हे देवाचे येवजणे प्रमाणे सगळें घडटा आनी पादविकाराच्या कालाक हें फुडें वेता. हो गटो जो आमी पळयता तातूंत जायती शिकवण आसा. ह्या वर्साचो विशय आटापून हो गटो तयार केला. जावं आदलो करार तोच परी घडून नव्या करारांत. आनी कोण परी जेजूचो विशय वच आनी तुवूंय तशेंच कर हो गोट्यांतल्यान आमी परगोटला
आनी दाखयला हो गोटो करूंक जायते आडकूड येयल्यो पूण तरी आसतना हे गोट्या वरवीं जायती खुशालकाय आमकां मेळटा ह्या गोट्या वरवीं जाणवाय मेळटा एक हे विश्वाचेर इस्कुटावून आमकां समजोवणी मेळटा आनीक एक नातालांची एनवायरमेंट वातावरण घडोवन येता ह्या गोट्या वरवीं आमचे फिरगोजकारा मोदें मोग खुशालकाय भावपण वाडटा आनीक हें सगलें करूंक आमचो पादिगार आपलो सांगात वेळ आनी सहकार दिवन आनी आपली जाणवाय चलोवन हे सगलो वावर फुडें व्हरूंक आमकां एक नेट आनी उर्बा दिता आनी हें ताचे वरवीं आनी देवाच्या आदारान हें सगलें घडोवंक आमकां एक बरी वाट कशी आनी फुडें व्हरचूंक एक पावल कशें हांव जालें.
जिवूया खुशाल जीवित जिवूया पहला सेवा करूया खुशाल जीवित जिवूया।